हांव सकाळी पासय मानपा येतालो. येता आसतना ती म्हाका बायल हांगा ती भायल्यान ती रिपोर्ट दितलो धांवो टायमार ती सांगलें अशें ती जालां ती रिपोर्ट येता. पळयत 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 व्हडलो जाला, डायरेक्ट फायर ब्रिगेडीक फोन मारलो, अशें तें हें जाता, पावळ यो म्हणून. ताणें 15-20 मिनटां काडली, ते आमचो उदक व्हडलो जायत गेलो. कितल्यांक जालें हें सारकें पयलीं? सारकें ना, 7-8 5 मिनटां आसली. काय ते भितर दुकान न्ही सर, तें घर तें घर तें आं, गुदांव टायप. गुदांव तें गेलो. थंय लॉस त्या ओनराल्या मता प्रमाणे तो 50 लाख म्हणटा. आमकां जवळ जवळ 4 गाडयो आमच्यो 3500 मिटराच्यो आनी एक 12,000 हेजो टँकर, त्या हेजेर आमी तो फायर कंट्रोल केलो. पण कितले सेफ जाले तुमी तेंगे कितें? आमगे अंदाजा प्रमाणे जवळ जवळ 1.5 कोटीची प्रॉपर्टी, सरावंडींग एरिया, घरां आनी थंय फक्त ते रूम्स आशिल्ले टेंपररी, ते सगळे आमी सेफ केले. कसो लागलो अशें कितें आयडिया? उजो आमगे अंदाजा प्रमाणे शॉर्ट सर्कीट.